आमचो जो हे आसा रूट आसा एज युजल. सो होली स्पिरिट स्क्वेअर टू मारगांव म्युनिसिपल, होली स्पिरिट चर्च टू जंक्शन टू मारगांव म्युनिसिपल स्क्वेअर हो आमचो कार्निवल कमिटीचो रूट आसा. आता कार्निवल we would abide by that, and we want to have a parade moving our cyclists. कुट्टूरकाराचो सगळ्यांक ठरवून आमी हो कार्निवल करचो असो न्ही की आमी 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 फक्त आमी कार्निवल करता, पूण बाकीचे सगळ्या लोकांनी सालसेटच्या लोकांनी हो आमचो कार्निवल पळोवपाक आमी बरो भाशेन करपाक आमी तांकां एक संदी दिवची आनी तुमकां सगळ्यांक आयल्या तुमकां. आनीक जी स्पेशल मिटींग आमी ऑर्गनायज केल्ली त्या मिटींगेक युनियनमसली कावन्सिलान डिसिजन घेतलें की हांव फक्त कार्निवला पुरतें शिगम्याचें कांय डिस्कस करना. युनियनमसली डिसिजन जालें आमचो कलीग कावन्सिलर बाब कामील बारेटो हाका 2025 म्हणजे अंदूचो जो कार्निवल सेलिब्रेशन आमी करतात ताजो अध्यक्ष बाब कामिलाक करचो आनी युनियन ताका आमी कामिलाक अध्यक्ष केलो. मडगांव municipality as directed by the Department of Tourism, Madgaon municipality special meeting झाली to nominate president of Madgaon municipal councilचो कार्निवलाची कमिटीचो अध्यक्ष निवडपाक स्पेशल मिटींग झाली. सगळ्या काउन्सिलान युनियनमसली आमचो कलीग काउन्सिलर बाब कामिलाक ह्या कार्निवलाचो अध्यक्ष म्हणून निवडलो. ताजे नंतर आमची ट्युरिझम डिपार्टमेंटा कडेन मिटींग जाली, अध्यक्ष मायसेल्फ चीफ ऑफिसर. ताजे नंतर कामिलाकच आमी अध्यक्षाकच ऑथॉरिटी दिली ती ताणें कमिटी ताची नेमणूक करपाक. तातूंत ताणें आमचे कलीग काउन्सिलर बाय सँड्रा फंडींग हाका सेक्रेटरी म्हणून अपॉयंट केलो. बाय आमचे कलीग काउन्सिलर मिलाग्रिना गोम्स हाका ट्रेजरर म्हणून ह्या कार्निवल कमिटी केलो. आनी चेअरपर्सन हो युनियनमसली एक्स ऑफिशियल चेअरमॅन आसता. आतां डेट ट्युरिझम डिपार्टमेंटान आमकां मडगांव मतदारसंघा भितर आयताराक 2 मार्चाक ही मडगांवचो कार्निवलाचो परेड जातलो होली स्पिरिट जंक्शन टू म्युनिसिपालिटी स्क्वेअर. आनी जशें कामिलान सांगले त्या प्रमाणे हे फावटी टोटली फोकस दिल्लो वतलो की ट्रेडिशनल फ्रुट्सांचेर. कारण ताका लागून ट्युरिझम डिपार्टमेंटान आमकां डायरेक्शनी दिल्ले कडेन आसा की आमकां स्क्रिनींग कमिटी काडून पयलीं तुमी धाडपा जाय अशें. हें तांचे एक प्रमुख्यान एक ताणें आमकां इंटिमेशन केल्ले कडेन आसा की स्क्रिनींग कमिटीक कोण कोण आसतले. हांव म्हळ्यार ताका आमचे म्युनिसिपल इंजिनियर, ट्राफिकाचो कोणी रिप्रेझेंटेटिव्ह, टावनाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह, डेप्युटी कलेक्टराचो कोणी रिप्रेझेंटेटिव्ह अशें ताका आनी कोणी नामनेचे आर्टिस्ट जांकां कलेचे बद्दल ज्ञान आसा अशें रिप्रेझेंटेटिव्ह 10 जाणांची कमिटी कडून ताका धाड अशें म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केला. आनी आयज ही पयलींच आमी मिटींग कार्निवलाची ह्या म्युनिसिपालिटी हॉलान आपयल्ली. सगळे आमचे कलीग वायस चेअरपर्सन धरून सगळे कलीग काउन्सिलर आशिल्ले, जवळ जवळ 100 सुमार लोकय आशिल्ले, म्हणजे आमचे कार्निवलाचे मोगी आशिल्ले. स्क्रिनींग कमिटी म्हळ्यार कशें आसा, स्क्रिनींग कमिटी म्हळ्यार जो फ्लोट येता तो फ्लोट बाबा ट्रेडिशनाक काय कितें ताका ताजें माध्यम कितें. थोडे नॉर्मली स्कोप अशें येता की ताजें रॉंग इम्प्रेशनूय जाता, थोडे पॉलिटिकल कितेंय कॉन्स्पिरसी करता, तो स्क्रिनींग करपाचो आनी ताजी एंट्री घेवप काय ना दीस वील बी डिसायडेड बाय द स्क्रिनींग कमिटी. कारण नॉर्मली कितें तो फ्लोट स्टेजी मुखार लोकां मदीं आयलो ताजें हें रॉंग जालें, तो आमी फ्लोट अलॉट करप ना, इमेज रॉंग जाता. ताका लागून ती स्क्रिनींग कमिटी गव्हर्मेंट ना अशें आमी स्क्रिनींग करतले न्ही. स्क्रिनींग कमिटी वील बी डिसायडेड बाय दीस. तो ताका एंट्री दिवप काय ना. कळ्ळें. आतांच कोणें एक सजेशन केलें पळय हांगा आमी सायकली घेवन सायकलीचो एक ट्रूप आसतलो. वी आर गिवींग मेसेजीस टू द पिपल. दॅट इज गूड इनफ न्ही. लास्ट इयर आमकां नेवीचो एक नेवीचो कमांडर आसा पळय ताणें लास्ट इयर फ्लोट करून हाडिल्लो. म्हणजे जवान बॉडीचेर कशें फायट करतात ताचो ताणें रेप्लिका करून हाडिल्लो. वीच वील गूड. अशें केन्नाच कोणा पळयलें ना की आमकां इतलेंच खबर आहा की आमचे जवान बॉर्डरीचेर झगडटात, बॉर्डरीचेर काम करतात, पूण ते एक्झॅक्टली थंय कितें करतात हो रेप्लिका पुरो हाडिल्लो. सो सच टायप ऑफ ट्रेडिशन म्हणजे ही सत्य परिस्थिती लोकां मुखार उजागर करप. ओन्ली ताणें म्हणलां म्हाका हाडटा अशें म्हणून हांव अजून कन्फर्मेशन करूं ना. हांव उलयतां ताजे कडेन फाल्यां परवां उलयतां. सो हांव रिक्वेस्ट करता संपूर्ण गोंयच्या लोकांक, कारण आतां खूब कमी टायम आसा, बऱ्यांतले बरे ट्रेडिशनल फोर्ट्स तुमी तयार करचे. हांव म्हाकाय खबर आहा कित्याक खुबशे फायनान्स लागता हांकां करपाक. आनीक ते खूब जाण ग्रूप जे आसा खुबशे कश्ट करून म्हयनो 2 म्हयने कश्ट करून हे फ्लोट्स तयार करता. हांव तांचे कडेन मागता तुमी
आपली कला ही अवश्य गोंयभर ह्या कार्निवालाच्या निमित्तान गोंयभर सादर करची. बऱ्या नॉर्मली कार्निवाल म्हणल्यार कित्याक लक्षांत दवरात, कार्निवाल जगान फक्त 3 कडेन जाता, ब्राझील, गोंयान आनी पोर्चुगाल. जगान कार्निवाल फक्त 3च कडेन जाता, पोर्चुगल, ब्राझील आनी गोवा. सो आनी हो गोंयची परंपरा आहा. गोंय ही कलाकारांची खाण आनी ह्या कलाकारांची खाण आशिल्ल्यान गोंयच्या वेगळ्या भागांतल्यान हे लोक फ्लोट्स करून हाडटात. ऑलरेडी त्या 2 म्हयने पयलीं तयारी चालू केली, कळ्ळी. आनी हुनूय हांव अशें आशा बाळगिता की बऱ्यांतले बरे फ्लोट्स मडगांवा भितर येतले. सजेशन बी कितें दिलें आतां मिटिंगेक लोकांनी? सजेशन आमी एक मेन फोकस केला, म्हणटा हांव ओपन सांगता, मेन फोकस आमी केला जे आमी व्हॉलंटियर दवरतात. व्हॉलंटियर आमी नेमणूक करता 500-600 आनी लास्टाक 200-300 आसता. हांव सगळ्या हात जोडून त्या व्हॉलंटियर आमचे रिक्वेस्ट करता की जो क्रावड स्टेजी आतां प्रेसांनी एक जेन्ना फ्लोट्स स्टेजी मुखार येतात तेन्ना प्रेसाक आमचे खुबशे ट्रायस जाता तांचे कवर करपाक. आनी सगळे व्हॉलंटियर स्टेजी मुखारच आमचेच कार्यकर्ते स्टेजी मुखारच रावतात आनी लोक कोण बसता पळय तांकां डिस्टर्ब करता. हांव सगळे हात जोडून आमच्या व्हॉलंटियर रिक्वेस्ट करता की स्टेजी मुखार तुमी गर्दी न करता जे लोक आमचे फ्लोट्स पळोवपाक येतात हांकां पयलीं प्राधान्य तांकां पळोवपाक दिवचें. हें हांव पर्सनली हांव आनी कामील पर्सनली आमी मॉनिटर करता. सगळ्या व्हॉलंटियर्क हांवें मिटिंगेक सांगलां, हांव पर्सनली हांव आनी कामील आमचे सगळे कलीग कावन्सिलर हें पर्सनली मॉनिटर करता. आज आमची कार्निवाल कमिटी 2025 पहिली मिटींग आमी आज केली हांगा मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील हॉलांत. आनी आमचो चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर, आमचो वायस चेअरपर्सन बबिता आसले आनी तशें आमचे बाकी सगळे कावन्सिलर, चडशे कावन्सिलर आसले. आनी हांगाचे मडगांवचे, फातोर्डाचे आनी कुडतोरीचे तशेंच आमचे नावेलीचे थोडे तेय आशिल्ले. आनी आज आमची पहिली मिटींग जाल्या. कशे भाशेन आमी जो आमचो कार्निवाल 2 तारखेर मार्चाचे जातलो आनी जो स्टार्ट जातलो आमचे अरावंड आफ्टरनून स्टार्ट जातलो, सांजचो 2-2:30 आमी स्टार्ट जातलो. टायम अजूनय जालो ना. सो तेजे उपरांत आमी स्टार्ट जावन थंयच्यान आमचे स्टार्ट जे आमचे रेजिस्ट्रेशन जी आमी बूथ घालतले हांगा आमचे स्पिडा कडेन एक ल्हानसो पॅन्डल घालतले थिंगसान स्टार्ट जातले. तरी पूण आमची जी आतां आमी फॉर्मां एक फ्लोटाची ती फॉर्मां आतां आमी हांगच्यान स्टार्ट करतले. जे कोण आमचे कडेन हांगा येवन कलेक्ट करपाची गांवची कमिटी आमचो चेअरपर्सन आसा तेजे कडेन बी कलेक्ट करपाक जाता. आनी ती आमच्या जे प्रोग्राम आसा ते फ्लोटाची नांव दिवपाची आमची तेजे वर आमची स्क्रुटनी कमिटी आसतली. तितूंत आमकां येवपावटी बरें जालें की आमी चडशे चड डिसायड केलां की आमकां तांकां लोकांक बरे भाशेन हें करपाक सॉफ्ट ड्रिंक जावं उदक जावं तांकां फायर ब्रिगेड जावं डॉक्टर जावं एम्बुलन्स हे सगळे आमी प्रोवायड करतले. तशेंच आमचे चीफ गेस्ट आमचो येवपावटी आमकां चडसो चान्सीस आमचे चीफ मिनिस्टर आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तो येवचो आसतलो. आमचो प्रेसिडेंट बाबदामू नायक तोय आसतलो. आनी बाकीचे आमचो रोहन खंवटे आमचो टुरिजम मिनिस्टर, तशेंच आमचे बाकीचे मिनिस्टर सरावंडींग जे आसा ते MLA हांगा आसतले. आनीक जे भाशेन आमी प्रायजीस पासून एक फावटी बरें केल्या, बरें आहा. समोर आमकां भरपूर प्रायजीस आहा ते आमकां जे कोण पार्टिसिपेट जाता तांकां आमी प्रायजीस तांकांय दिवपाक आमी प्रयत्न करतले. इवन जे फ्लोटाक पार्टिसिपेट करता तांकांय प्रायज दिवपाक प्रयत्न करता. अजून पासून आमी डिसायड करूना कित्याक ही पयली मिटींग. दुसरी मिटींगेक आमी कशे भाशेन तांकां आमकां जी आमकां फंड्स आयल्या ते भाशेन आमकां कशे भाशेन डिस्ट्रिब्यूट करपाक जाता ते आमी जाता तितलो आमी तो पयसो यूज करतले. कोणाक हें करपाचें ना, कोणाक निराशे करपाचें ना. आनीक जी आमची कमिटी आनी व्हॉलंटियर सगळे आमचे जो आमचो कार्निवाल जातलो डिपेंड ऑन व्हॉलंटियरांचेर हो आमचेर ना. व्हॉलंटियर जितले आमचे बरे भाशेन हें करतले तितलो आमचो फ्लोट बरो जातलो आनी आमी जाता तितली आमचे आनी दुसरें म्हणल्यार सांगपा म्हणल्यार आमचो हे फावटी आमचो कार्निवाल कमर्शियल ना, क्लब ना. म्हणल्यार फक्त आमचो ट्रेडिशनल जे आमचे संस्कृती आमचे गोंयचे संस्कृती कशी भाशेन आसा ती आमी तेजेर हो कार्निवाल हें करून वतलो. सो आमी सगल्यांक आमी आमच्या गोंयच्या आमचे ज्या 2 तारखेर जो कार्निवाल जातलो आमी सगल्यांक इन्वायट करता आनी बरे भाशेन. आनी ते सेकंडली म्हणल्यार आमी जे गांवांनी थोडे आमचे सरावंडींग सालसेट गांवांनी आमी 1-2 दिसां पयलीं आमी वाजप करून गांवांनी अवेअर करतले की आमचे कडेन मडगांव कार्निवाल आहा. अशें करून आमी लोकांक अवेअर करतले. घुमटां वाजप लावन जावन मायक लावन आमी जे बॅनर लावन लोकांक कळोवपाक आमी प्रयत्न करतले की आमचो असो सक्सेसफूल जावपाक आमचो सगल्यांक आमकां हे आमच्या सालसेरी लोकांचो जावं गोंयच्या लोकांचो आमकां सपोर्ट आनी साथ जाय पडटलो. सांगून दे बरें.